ड्रग्स विकत्याक धरपा खातीर म्हणे आता ते स्वताच बिझनेस करपाक लागले आणि ते सुद्धा जेलीनी कोलवाले जेल पळय आसा न्ही हे मनोरंजन कार्यक्रम म्हणजे मजा करपाची पकडा करपाची जाय जाय तशें खावपाचे पिवपाचे ऐश वता तेन्ना एक्यूज पळय आसता न्ही तांकां खरें म्हणजे सजा म्हणून आमी जेलीन घालता पण आमचे थोडे पुलीस म्हण नाका थोडे थंयसरले जेलीनाचे लोक आसात जे ऑफिसर आसा ते लोक सगळ्यांक तांकां टायमपास करपाक लागून थंय दवरलेले आसा काय कितें अशें दिसता आजूच अशी खबर येयना कितले फावटी थंय भितर कितें कितें मेळटा म्हणून मोबायल मेळटा ड्रग्स मेळटा गांजा मेळटा नाका जाल्ली सगळी भानगडी जाता म्हणून थंयसर कितले फावटी पुलीस सस्पेंड जाले सगळे जाले पण फायदो कितें कोलवाळे जेल पळय आसा मनोरंजन हॉल म्हज्या कोतान मनोरंजन हॉल म्हणून येता पुलीस सस्पेंड जाले म्हणून ते परत सुदारपाचे आहा ते तुमकां खबर आसा एका वेळार काय न्हू म्हळ्यार 40-50 मोबायल काडलेले कलेक्टर विजीट करपाक गेल्लो तेन्ना तितले काडले तेणे परत जाले परत अशें आमी केन्ना विचारले जाल्यार ते कितें म्हणटा भितर त्या लोकांनी रावप ते कशें तांकांय म्हणून टायमपास जाय अशें म्हाका एकट्यान जालें आनी ताका टायमपास जाय जाल्यार तेणे जे कृत्य केलां म्हणजे रेप केला खून केला कोणाक नागयला कोणाक आनी केल्या हे तेणे करचें न्हू भायल्या आमच्या वांगडा तेणे बरे भशेन रावंक जाय आसल्यो खंय तरी तेणे रॉंग केला म्हणून तो भितर आसा न्ही आतां तुमी पळय महानंदा सारख्या 10,000 कोण तरी ताका व्हरता पेरोडाचेर ताका 10,000 व्हरता म्हणजे ताका ह्युमन रायट येता मान्य करता ह्युमन रायट हे म्हणटा जेलीन भितर आसा तांकां मोबायल दिवचो गांजा दिवचो आनी मागीर हे सगळे पुलिसूच थंय विकता म्हणून तांकां सस्पेंड करता ह्युमन रायट तसो म्हणटा ना म्हणिना ह्युमन रायट म्हणटा कितें की तेंचेर अन्याय करप न्ही म्हणजे तांकां सजाई जावपाकूच जाय आनी ती कोर्टान मेळयली म्हणून कोर्टान बरयून दिलां तांकां मोबायल दिवचो तांकां ड्रग्स दिवचो तांकां गांजा दिवचो असो कोर्टान बरोवन दिला ना म्हणजे कसलो मनोरंजन कसले तांकां त्रास करचे न्ही म्हाका तुमी सांगा ह्युमन रायट येता आनी अशें करून ते पुलीस जाता आतां कितें जालां खबर मरे डिपार्टमेंटांनी हळू आमच्या गोंय न्हू सामकें नांव पिड्ड्यार करून घेतला सगळे गांजा बिंजा जर पुलिसूच विकूंक लागले जाल्यार आनी उरलां कितें मोबायल व्हरून पुलिसूच दिवपाक लागले उरलां कितें सस्पेंड जाले 6 म्हयन्या पर्यंत परत जातले येतले कामाक अशें आहा तें कितें आसा सिस्टम खंय तरी चेंज जावपाक जाय अशें आमकां दिसता पण सिस्टम चेंज करतलो कितें आमचे 40 जाण बसल्या पळय तेंची सद्या सिस्टम पयलीं चेंज जावपाक जाय मागीरूच बाकीच्यांची सिस्टम चेंज जातली न्ही पळोवपाक गेले जाल्यार बरोबर आसा न्ही की फुडले जोत जशें वयता ते फाटले बी वयतले नाजाल्यार कितें तेच 40 जोत पळय आहा तेच आमचें धड ना म्हणून यांचे चल्लां कितें आनी तुमी पळयात फाल्यां परवा ते वचून मिनिस्टरा कडेन ना हे ते करून तांकां परत जॉयन करपाक लागून आयची डिजीट फोन येवपाक चालू जातले असले हे आसा जे आमची सिस्टम आसा ती अजून व्यवस्थित ना लोकांक हेका लागून खरें म्हणून जाल्यार पळोवपाक जाय आज हे जेलीन गांजा मेळप हे मेळप म्हणजे खंय तरी आमकां अशें दिसता की फुडें आमचो हें गोंय व्यवस्थित खंयचेच इतले इंडिया भितर जेल आसा खंयचो असो रिपोर्ट येता भितर जेल हे मेळ्ळें गांजा मेळ्ळो ड्रग्स मेळ्ळो सोरो मेळ्ळो अशें म्हणून येता ना पण गोंयान कोलवाळे जेलीन अशे मोबायल मेळटा ड्रग्स मेळटा गांजा मेळटा एक्स मिनिस्टरान एक स्टेटमेंट केल्लो तुमकां याद आसा निकी पाशेकोतो जेन्ना तो जेलीन आसलो थोड्या दिसांक लागून कोलवाळे जेल तो जेन्ना भायर येयलो पळय तेणे अक्षरशः सांगलेले की भितूर पळय चल्ला ते कितें चल्ला तुमकां खबर आसा थंय गांजा मेळटा थंय ड्रग्स मेळटा थंय सोरो मेळटा थंय मोबायल मेळटा सगळें कितें मेळटा म्हणून सांगलेले तेणे तरी सुद्दां आमच्या सरकारान कांय कारवाई करिनासतना आसा इतल्या वर्सां पयलीं तेणे सांगलेले म्हणजे आज आनी ते काल ते चलना कोलवाळे जेलेन कितें पळय चल्ला ते सिस्टमूच थंय कसली आसा म्हणूनच ताका हांवें म्हटलां कोलवाळे जेल न्ही ती मनोरंजन हॉल